हॅलो फादर, या जगाच्या जिणेची खाणी. दैजी वॉल टीव्ही पळयतल्या समेस्त आमच्या कोंकणी वीक्षकांक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदळीके. हॅलो फादर या जगाच्या जिणेची खाणी अच्या दुसऱ्या आवृत्तींत आज आमच्या संगाता आसो याजाक उडुपी दियेसिसो कारकोळू वाराड्यासो बिगार वार तुमकां सवारांक वळखीसो. कित्याक म्हळ्यार मंगळूर दियेसिसींत तांणी सेवा दिल्या, उडुपी दियेसिसींत सेवा दिवनूच आसात. एक लोकामोगाळ याजाक फाटल्या 28 वर्सां जावन तांणी तांकांच याजाके जिणेक समर्पिला. मानादीक बापू पाऊल रेगो मी आर फिरगोजीसो प्रस्तुत विगार आणि कारकोळू वाराड्यासो विगार वार मानादीक बापू पाऊल रेगो येया तांच्या याजाकी जिणेची काणी तांच्या तावनच ऐकूया. फादर कार्यक्रमाक स्वागत. देव बरें करू वळटी. देव बरें करू तुमकां पयले सुवातेर. कित्याक म्हळ्यार मी आर तावन आमच्या स्टुडिओक येवन येवंक तुमी ओपवल्यात आनी तुमच्या याजाकी जिणेची काणी आज खंडी जावन आमच्या सबार जाणांक, सबार भुरग्यांक, तांच्या वडिलांक प्रेरणादायक जातले म्हणली आमची आशा. हय, खंडीत जावन. तुमी पळोवंक गेले जोर दिसतात न्ही, जोर पदरा म्हणटात तशें म्हणटात, पण काल जाण तसो ना. बैलान मात एपियरन्स म्हणटा तशें, मस्त जाण पदराप तशेंच आसतात, पळोवंक जोर आसता. बरें फादर, तुमच्या भुरगेपणा विशयान खंयची फिरगजी? हांव ओरिजिनली माडन त्यार फिरगजेचो. माडन त्यार आमच्या घरांत हांव 20 किलोमिटर पयसा घरांत हांव गुरुवेनकेर येवन थंय हांव आनी एक बसतर जे भितरल्यान जाल्यार 10 किलोमिटर 10 मैलां जातात. ल्हानपणांत हांव आमी 7000 माडन त्यार चलोवन येताले. हांव म्हजो पयलो कुमगार क्रिस्म माडन त्यार जाल्लो. मागीर हांव 9th आसतना आमकां थंय आमच्या वाडो नाळा वाडो म्हणून पयशिल्लो वाडो 20 किलोमिटर पयस थंय आमकां हे कॉपेल बांदले. त्या तळफादर लिगोरी डिसोजो म्हण आसलो कुलशेखर, ताणें थंय आमकां लोकांची गरज पळोवन थंय कॉपेल बांदलें. आतां ती फिरगज जाल्या आनी एस वी डी पदराप थंयसर आसात. मस्त वर्सां कॉपेल जावन आसलें. आतां फाटल्या 10 वर्सां हांव न्हू फिरगज जाल्या. 33 कुटुंबां नाळा फिरगज. नाळा फिरगज, ओके ओके ओके. आनी तुमी कितली जाणां भुरगीं, कशें आसलें बाळपण? आमी वट्टू 9 जाणां भुरगीं. म्हजी माय 9 जाणां भुरग्यांक बाळान जाल्या आनी म्हाका 8 जाणां भयणींच. आनी म्हाका देवान आपयला एकलो मात्र. हय, कुशेन दिला देवाक. खंडीत खंडीत. नंबर म्हजे 8वें नंबर. दोगां जाणां म्हजे भयणी देवा दिन जाल्यांत ल्हानपणांत जावन. आतां आमी प्रस्तुत 7 जाणां. दोगां जाणां सिस्टरां जाल्यांत. एक भयणी भितरली मात्र तें कोडैकनाल म्हणल्याडे ओ सी डी मेळांत आसा. आनी एकलें म्हज्या फाटलें ए सी मेळांत आसा. तें चंडीगढ थंयसर वावर करून आसा. आनी हांव निमाणें घर भायसरलो. अशें आमचे बारी देव बिरांतचे कुटुंब. कृषी असली की कृषी वय आमचे कृषी प्रधान कुटुंब देव बिरांतचे. आनी ल्हानपणांत हांवूच हांवें कृशींत मस्त वावर केला. बाब आनी माय दोगांय कृशींत मस्त वावंट काडटाली. तशें आमकांय तेंच तांणी शिकयला. बरें, आतां तुमी इस्कॉलाक गेल्यात, इस्कॉलाक सोलोन येतल्या 10 किलोमिटर. इस्कॉलाक येता आसतना 3 किलोमिटर वचूंक 3 किलोमिटर येवंक गोवर्मेंट इस्कॉल गोवर्मेंट गेरुगट्टे म्हणले कडेन तें गोवर्मेंट इस्कॉल आसलें. थंयसर चलोवन आसलें बस कांय ना, चलोवन वसोंक चलोवन ती येवंक पडटा येवंक आसलें. पूण तुमकां सेमिनारीक रिगोंक कोण प्रेरण याजाक जावं कोण प्रेरण कोणी आसा ती सेमिनारीक रिगोंक? हांवें मिसां भेटोवनच्या पदराबां पळोवचें आसलें. मीस भेटयता आसतना पदराब कशें भेटयता सबार पडे चिंतचें आसलें. हांवें ताचे बरें याजा कित्याक जावंक नजो अशें ल्हानपणांत हांवूच ही आशा म्हजे थंय आसली. हायस्कूल हांवें केलें, पी यू सी केली बेळतांगडी, थंय जुनियर कॉलेज आसली. म्हाका खंयची कॅथोलीक इस्कॉला मेळोवनात. कित्याक माडें त्यारचे ती पयस जाली आमकां. देखून एकच बसार वचून बसार पाटी येवचें आसलें. कितलेशे फावटी दनपारां पावल्लें आसा बसां म्हाका बस नासतना. गोवर्मेंट बस प्रायवेट बसा वचून पयशे तेजे गोवर्मेंट बसाक पास आसलो. तें पी यू सी जावन मागीर बाब म्हणालो पुरो रे तूं आनी घरा राव गादेक वचूंक हांगा घरा कोंडी ना सांगून. तशें हांवें मागीर बाबा सांगतना बाब नाका म्हणालो. मागीर हांवें सांगलें म्हाका बरें मार्क्स मेळलेले पी यू सीन
फस्ट क्लास मार्क्स मेळ्ळे स्कॉलरशिप मेळ्ळे सो हांवे बाबा डिसान रिक्वेस्ट करून कॉलेज गेलो एस डी एम कॉलेज उजरे ती नॉन कॅथलिक अशें म्हाका धार्मीक शिकप खंय मेळूंक ना साध्य जावंक ना कित्याक हे सगळे इस्कॉला गव्हर्मेंट एस डी एम कॉलेज प्रायवेट अशें थंय जाल्यार बसा पास करून थंय वतालो तीन वर्सां थंयसर डिग्री जातास मागीर एक वर्स घरासर रावलो डिग्री जाल्या उपरांत एक वर्स वय देवाचें निर्मळ कशें पळय डिग्री जावन एक वर्स घरा रावन पुरा कृशीचें पुरा काम केलां आज काल आज म्हाका कृशीचें काम कर म्हळ्यार हांव करता कित्याक म्हाका तें कळीत आसा पूण पयलीं तितली स्टॅमिना ना पूण करता म्हणलें धैर्य आसा घरा आसून पुरा सगळें काम केलां हांवें सगळें चलोवन आलां बाबाक मागीर कुमो केल्या आनी हांव निमाणें घर भायर सरलो म्हजे चार जाणां भयणी काजार जालां आनी दोगां जाणां भयणी देवाच्या शेतांत आसात तीं गेल्या उपरांत निमाणें हांव गेल्लो म्हजे कडेन म्हज्या आपोवण्याची काणी तुवें विचारली कशें गे म्हणून सांग हे आपोवण्याचें बी ल्हानतानूच म्हजे लागीं आसलें मागीर घरा कोंडी ना बाबा आनी मागीर कोणें पळोवचें तीन एकर भूंय आसली हें कोणें चलोवन वचची हें पुरो हांव चिंतप म्हज्या मतींत आसलें तें एका कुशेन देव पळयता आनी एका कुशेन हांगा डायको हें कालें डिलेमा म्हणटा हांव तशें जाल्यार एकलो चरको तशें हांव एक वर्स घरा रावन पुरा गाद्याचें पुरा काम केलां मागीर म्हाका तें देव आपयता म्हणलें आपयता येसाक जायचें अशें म्हज्या मतीन गुंत आसतालें कितें केलें हांवें म्हज्या व्हडले बायक ताका 5 जाण चेरके तांचे पैकी हांवें बाये कडेन विचारलें म्हजी अशी अशी आशा आसा म्हाका येसाक जावंक जाय तुज्या चेरक्यां पैकी एकल्याक आमगे घरा रोव अशी गेम सांगून तशें बायेन जायत म्हणल्यान हांव बाबा कडेन विचारलें बाबा बायक हांवें विचारलां अशें अशें म्हाका वचोंक जाय येसाक जावंक जाय बाब एकत पटी म्हणालो हांगा हें पुरो कोणाक रे म्हण सांगून हें केल्लें तीन एक रे भूंय आसा हें कोणाक रे मागीर हांवें सांगलें ताका बाये कडेन हांवें अशें अशें विचारलां हांवें येसाक जावचें घट्ट मौन केलां त्या दळा बाब म्हणालो चिंतून म्हणालो तूं येताय जाल्यार वसू देवान आमकां रसलां देव आमकां पोसतलो हीं म्हज्या बापायचीं उतरां म्हाका येसाक जावंक प्रेरण जाल्ली आनी त्याच दिसा हांवें घट्ट निश्चय केलो आनी बाबा सांगता सेमिनारीक वोकेशन डायरेक्टर फॉर द स्टॅनी गवी आसलो ताका वचून सांगतना ताणें विचारलें सवाल म्हाका एकच चेरकोण येतू कशें वेताय गे म्हण सांगून हांवें सांगलें अशें अशें मांडावळ केल्या हांव वेता म्हण सांगून सो त्या दिसा बाबा सांगता हांव जेप सेमिनारीक रिगल्लो कोण बिस्प बाजील आशिल्ले बिस्प बाजील वय बाजील आशिल्ले म्हाका वोट दिल्ली हांवें बिस्प बाजलांत वोट दिल्ली 1995 बरें आतां एक वर्स डिग्री जावन एक वर्सा उपरांत येवचे बारी उणें आसता सडावत 10वी जाल्ल्या उपरांत येतात या एलोयशियसांत डिग्री करतात या हांगा कालें करतात पूण तुमी पूण कोडियाळ सेमिनारींत सडता जावन पी यू सी जाल्ले ते धाडा लिखताले हांव येता आसतना म्हजी ऑलरेडी डिग्री जाल्या म्हाका आनी फादर हॅरल्ड पेरेरा आमकां दोगांयक देखून बिस्पान बॉम्बे धाडले सेंट पॉल्स कॉलेज गोरेगांव थंय म्हजें शिकप सगळें थंय जाल्लें हे कोर्स जेप सेमिनारी ओरिएंटेशन कोर्स फस्ट इयर हय ताचे उपरांत दुसरे वर्स 1986 हांव जॉयन जाल्लो पाप साहेब कोड्याळ आयिल्ल्या वर्सा जॉन पॉल सेकेंड ताचे उपरांत सेकेंड इयर 1987 आमकां बॉम्बे धाडिल्ले बॉम्बे कितले वर्सां तुमी बॉम्बे वट्टूक 7 वर्सां आसलो सेमिनारीन 2 वर्सां फिलॉसॉफी एक वर्स आमच्या रिजन्सी म्हणा रिजन्सी ते युवज्योतीन केल्ली हांगासर कोड्याळ युवज्योत आय बिलोंग टू मँग्लोर डायसीस देखून बी साहेबान थंय अपॉयंट केल्ले फादर हॅरल्ड मास्करेन आसलो ते दळा आनी ताच्या डायरेक्टर आसलो आनी ताचे उपरांत एक वर्स जाताच पाटी सेमिनारी वचून 4 वर्सां देवशास्त्र थंय शिकप करून पाटी हांगा म्हजी वोट जाल्ली मिलारांत ओके कांय सेमिनारींत उड आसा करचें आसलें कांय गणितां सेमिनारींत दोन गणितां एक संतोशाचें आनी एक कोडू गणित ओके संतोशाचें काडलें म्हळ्यार आमकां हर एक वर्सा स्पोर्ट्स आसतलो सेमिनारी आसता कशें हें कॉलेजीन स्पोर्ट्स डे म्हणून तशें हांवें म्हजी एक आशा आसली 1500 मिटर रेस आसलो तातूंत हांवें फस्ट इयर जाय म्हणून म्हजी एक आशा म्हजी एक टार्गेट सांग पावलो सांगता भोवमान मेळ्ळा अशें धवा म्हण सांगून तशें हांव धवन सुरू केलें दीस आयलो आनी त्या दिसा खंडें एक्सपेक्ट करूं ना कित्याक हांव तें दळ आतां बारीक पयलीं आनीकय बारीक आसलो तशें धांवलो फस्ट हांव थंय आयलो सगळ्यांक पळोवंक ना आजाप
आनी त्या दिसा म्हजे न्हावण जातच जेवण दनपारां जेवण आसा वेळ त्या वेळार हांवें चिंतूंक बरें ना म्हाका रेक्टरान इतले संतोशान बरोवन व्हडलें गिफ्ट दिल्लें म्हाका. दॅट वॉज बेस्ट डे बेस्ट मेमरी आय हॅव इन द सेमिनरी. सो मस्त संतोश जाल्लो त्या दिसा म्हाका. हांव पळोवंक हो मस्त ना विचारलें हो पळोवंक इतलो सो बारीक हा हो कसो 1500 meters हय फस्ट आय लॉगीन म्हणून तांकां सगळें आजाप ते आजापान तांणी संतोशान बरोवन म्हाका तेंगे नाम दिल्ले. दॅट वॉज द बेस्ट इव्हेंट विच आय वील नेवर फॉरगेट. ओके ओके. ताजे उपरांत ओडुगडीत कोडुगडीत एक आसा काल्यान सांगल्यार म्हज्या जिणेंत हांव डिग्री करता म्हणसर फेलियर म्हळ्यार कितें करता नाटलें म्हाका. हांव सकाळीं ती बरें अंक काडले सेमिनारींत आमकां फायनल इयरांत रिटर्न एग्जाम आनी ओरल एग्जाम आसली. रिटर्नांत हांव पास जालो. ओरलान कितें आमी सांगल्यार म्हाका आमकां केस स्टडी दितात खंयची केस स्टडी दिवन ती तूं सॉल्व कर म्हणटात म्हाका कसलो पर्याय दिताय केस स्टडी आनी प्रिंसिपल्स आसात ते प्रिंसिपल पयलीं विचारतात मागीर केस स्टडी सॉल्व कर म्हूण. हे प्रिंसिपल सांगता आसतना हांव इल्लो सुकोवन पडलो. म्हाका तितली जाणू आय येवंक ना हांव फेल जालो. आमच्या बॅचांत 10-12 जाण कितें आसले आमी दोग जाण आमी फेल जाल्या. आनी एकलो म्हजे सांगता फेल जालो सांगून म्हाका इल्लें समाधान जालें. हांव एकलोच जाल्यार आनी इल्लें चड ग्रॅविटी चड आसली पूण म्हाका दॅट वॉज वर्स्ट फेलियर आय फेस्ड. ते एग्जाम जाल्ले रिजल्ट जाल्ले तर जेवणां वचोंक म्हाका तें जेवणां घेवचेंक नाका घेवचेंक नाका म्हाका तें हाव टू फेस द सेमिनेरियन्स रोखडांक कळना. पूण हांव धैरान जेवलो गेलो जेवलो पटयलो. फेलियर इज फेलियर. दॅट वॉज द फर्स्ट फेलियर आय हॅड इन माय लाईफ एवर. पूण तें कांय सेमिनरींत इम्पॅक्ट कांय जावं ना म्हणल्यार सदां वत फेल जाल्ल्यांक मागीर परत्यान तांकां काल एक री एग्जाम ना ना तें कांय ना. तांतू री एग्जाम थोड्या दिसांनी री एग्जाम दिली हांव पास जालो मागीर पास जाल्यार हय. पूण तीच एग्जाम हांगा आदावसो म्हणटात कन्फेशन एग्जाम हांगा मँगलोरांत आसली तातूंत बरे मार्क काडल्या फस्ट क्लास मार्क काडल्या. म्हाका बारी संतोश जालो. ओके ओके. तेय सुकले रे हांगा बरो आयलो सांगून म्हाका बारी संतोश जाली. दियाकॉन जावन खंय सर वावर दितात. दियाकॉन जावन हांव पयलें बॉम्बेंत आसतना ते 3 महिने ऑर्लें इमिग्रेजंत आमकां गेल्लें संडेस मात वचूंक आसतालें मागीर सेमिनारींत. ताच्या उपरांत हांगा बारकोर आसलो फॉर द बेंजामीन आसलो त्या धाडा. ओके. 3 महिने हांगा सर थंय बरो अनुभव. 2 फिरगोजो मेळ्ळेलो म्हाका ऑर्लो इमिग्रज व्हडली फिरगज बॉम्बेन मोस्ट कोंकणी लोक थंय आसा प्लस हांगा बारकोरांत तो एक दुसरोच अनुभव. दॅट इज अ टावन दीस इज अ विलेज. आतां वोर्ड मेळच्या पयलें सुमार म्हाका दिसता तुमी कितलीं वर्सां सेमिनारीन करशिली. 7 वर्सां म्हळ्यार तुमची डिग्री जावन 1 वर्स हांगा जपून सेमिनारींत मागीर उरले 7 वर्सां ते 1 वर्स रिजन्स. आतां तुमच्या थ्रू आवट सेमिनारी जिनियंत तुमकां खंय मायंड डिविएट जाल्ली आसा की हांव एकलोच पुतू सेमिनारी काय ना कांय ना फर्म आसल्या खंयसरी दंडोळ. कित्याक हांव ग्रॅज्युएशन जावन घरा पुरा काम करून वो पुरा अनुभव आसून घरा सेमिनारी गेल्ल्यान म्हाका तशेलें कितें येवना म्हज्या वतीक. घरा येताना इल्लें होमसीक जातलो घरा येताना संतोश पाटी येताना मायर रडताली कित्याक ती दोगां तांकां पूत म्हळ्यार पुतूच तो म्हजो बासो घरा आसलो तो कितलो म्हळ्यार कुटुंबाचो संदो म्हणून एक्सेप्ट केल्या रे पुता बरी जायना न्ही देखून तें एक मात्र एक होमसीक म्हाका जातालें. तें गेल्या उपरांत ती सेमिनारी फाटी गेल्या वर्सां देपटी पी सायबान वर्सां देखत पटी येवचे म्हणून सांगलें आमकां व्हडले रजेर. ऑक्टोबरांत 1 म्हणून रजा आसली डिसेंबरांत आसली त्या दोळ्या 3 तर हांव केल्लें आमकां. आतां कोण आसात घरा. आतां म्हजो बसो म्हज्या व्हडलो बायचो पुतू रॉनी म्हण सांगून ताचे बायल आनी तेगा जाणा भुरगीं भुरगीं आसा तो आसून पुरो सांबाळून उरता. ओके. आनी तुमचे पेरंट्स पेरंट्स दोगांय देवा दिन जाल्या. ओके. तुमकां वोर्ड मेळ्ळे उपरांत की पयले ती वोर्ड मेळ्ळे उपरांत दिले. बरें आतां तरी वोर्ड खंयच्या दिसा कसो संभ्रम गम्मत वोर्ड मिलार जाल्ली बाबा आनी माया आसली म्हाका 1995 भौशा बाजील आसले त्या दळा तांणी वोट दिले आमकां. आमी 8 जाण आसले थंय सर जाता ते मिलार मिलारान मागीर संतोश असो दीस वोट दिसो दीस ताच्या उपरांत म्हजे पयले मीस तेंच म्हज्या नाळा तें कोप्यालान केलें. त्या दिसा काली संभ्रम असलो मिलारांत जाता की जेवण आनी पुरा काले मिलारांत जेवण नातलें दिसता म्हाका फळार आसलो. अच्छा मीस वोट दीस जाले उपरांत कुटुंबाची पुरा आसली तुमचे भाऊ कुटुंबाची सॉरी भयणी आसली आवय बापूय सगळीं आसली भितरली मात्र बाय एकले सोड न्हू ताका येवंक जायना जावना. ताच्या पयले मीस तुमी म्हज्या नाळा कोप्यालान केल्ले हांवें वय गे
थंय आमी म्हज्या घरा जेवण केलें. घरा संभ्रम कॉपेलांत मीस केलें, ताच्या उपरांत घरा जेवण केलें, संभ्रम केल्लो. मस्त जाण आसले पळय. म्हाजो लॉरेन्स रॉड्रिगस तो आमचो थंय मिसाक येवन येतालो. आमकां सादारण वी घरा सेलिब्रेस भायर बरो मनीस तासो प्रभाव म्हणजेर मस्त पडला. बरो भगवन पात्र आतां रिटायर्ड जालो. आतां रिटायर्ड जाले. वय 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 वय. ते एक बेळमण आसले म्हाका. बेळमण आसलो. पयले काजितोर गे वय पांच वर्सां. पांच वर्सां. पांच वर्सां एकच कडे ना, तीन कडे आसलो. पयले रुजाय. रुजाय कथेद्रलांत ते म्हजो पयलो अनुभव येसक जावन. फादर विक्टर म्हाजो तो म्हाका विगर जावन मेळ्ळलो. घमंड मनीस. घमंड म्हळ्यार व्हडलो मनीस, व्हडलो जीव. सिरियस. सिरियस मनीस. ताच्या सांगता कशें सांगून हांव पयले येयलां गेलो. मागीर तो पयले तो बैलान पळोवंक मात असो, पूण हार्ट टू हार्ट इज ए व्हेरी नायस मॅन. आमी अशें मस्त पोटी बसून शेअरिंग करताले हांव. आनी ताच्या सांगता ताजे आसून मस्त शिकला हांव. ताचे शर्मा म्हाका मस्त प्रेरण. ताचे अर्था बरी शर्मा बरें तयार करतालो. तो म्हाका एक दिसता की फस्ट एक प्रेरण म्हणत प्रेरकदायक व्यक्ती एक पदऱ्याप. तर हांवें तो युवा जाणां सांगता प्रत्येक जाण म्हजो म्हाका मीस हांव दिल्लें युवा जाणां सांगता आनी भुरग्यांक सांगता. ऑफकोर्स आय एम ए लवर ऑफ चिल्ड्रन. आनी युवा जाणांक म्हजें चिंता भाशें युवा जाणांक आनी भुरग्यांक कितलें चड अटेन्शन दिताय. एक्झॅक्टली तितलें भविश्य बळा अदीक जातलें. कित्याक थीं हीं भुरगीं तांकां आनी ह्या युवा जाणांक कितलें आमी ट्रेनींग दिता तितले मुखार आमचे पयस बळा दिसता. देखून म्हजें अटेन्शन सगळे भुरग्यांक खंयसर गेलो हांव भुरग्यांक आनी युवा जाणांक आनी सांगता प्रायवतांक तांचो इल्लो मोग केल्यार आपले दे वील रिमेंबर यू, दे वील प्रे फॉर यू. तशें पयलें हांगा रुजाय कितलो तेंप आसल्यात म्हळ्यार दोन वर्सां. दोन वर्सां आसलें पळय. थंय युवा जाणां कडेन लोकां कडेन बरें एक्सपिरियन्स. म्हाका आय लव टू बी विथ द पीपल. आमी आसचें तो लोकां खातीर. तांचे सांगता आसून तो वेळ करशिल्लो आनी प्रत्येक जाण वाडे जमातीक हांव येतालो. म्हजी आनी एक प्रायोरिटी विजिटींग द फॅमिलीज. ते आतांच्या काळार पयलीं करताले पदराब. आतांच्या काळार लोकांची भेट करची. हांवें ही गरजेंत बसल्यार कितले जाण येतात, कोणाक गरज आसा ते मात्र येतात. पूण काजी तोर जावन आसतना तुजे लागीं सड्ड जाण येवचे नात. सड्डे विगर हाडचे. पूण ही गरजेन बसल्यार कितें जाता, थोडे जाण येतात कोणाक जाय ती मात्र. आमी जावन गेल्यार आमकां सगळां मेळटात. वळख जाता. लोकांचे समस्ये कळे जाय जाल्यार लोकांची भेट करी जायच. सो म्हजे चिंताप तशें हांव येतां. आनी एकलो कितें करता ते म्हाका पडून वचून. पूण हांव येता. आय एम व्हेरी मच कन्विन्स्ड ऑफ दीस. लोकांची भेट इज ए मस्ट. एवरी प्रिस्ट शुड विजीट हीज पीपल. तशें पयल्या फिरगेजींत फादर विक्टर म्हाज्या इल्लो सिरियस पदराप मेळ्ळो. देखून ताजे उपरांत तुमी इल्ले सिरियस जाल्यात. न्हय, म्हजो बाब इल्लो सिरियस मनीस. ते हुट्टुकोणा म्हणटात म्हणे बापाय थंय नांव पेदा आसले. ते इल्लेशे म्हजे येतना आयला. बाब इल्लो सिरियस स्ट्रिक्ट मनीस. ओके ओके. कांय आमी तीस जिनेशीन जाल्यार आमकां मारी पडताले. पूण म्हाका मार पडूं ना. भयण्यांक पडल्या. भयण्यांक पडल्या. पूण भे आसले आमकां मस्त. बाबू पोस्टमॅन. पोस्टमॅन जावन आसलो. स्ट्रिक्ट मनीस. गुरकार जावन आसलो. तशें बाबा तें आसलें मस्त तालें तां म्हजे तें आयल्यान तें म्हूण हांव चिंता. ओके ओके ओके. तशें विक्टर म्हाजो तो पळोवन न्ही. तो हार्ट टू हार्ट इज ए व्हेरी नायस मॅन. बैलान पळोवंक मात्र आमी तशेंच दिसता. बैलान इल्लें गंभीर दिसता. पूण हार्ट टू हार्ट आय एम व्हेरी सॉफ्ट. रुजायतावन पुत्तूर. पुत्तूर म्हाका दोन विगार मेळलेले. फादर विलियम गोन्सालीस आतां रिटायर्ड जाला. फादर स्टॅनी बी लोबो आतां प्रस्तुत उद्यावर आसा. दोग पात्र म्हजो दोन अनुभव म्हाका मेळलेलो. हांव नीज मागणें खालसांत हांव मागणें करून शिकलो जाल्यार फादर विलियम गोन्सालीस हातांत. आतां जाल्यार आय रिस्पेक्ट हिम अ लॉट. मागणें करून शिकलो. दोळे जांपून मागणें करून इतले कॅरिस्मेटीक वे ऑफ शिकलो. हांव ताचे करता. बरो बंगार पदराब. व्हेरी नायस. व्हेरी होली प्रिस्ट. आज म्हजे थंय कितें होलीनेस आयलो जाल्यार ते ताणें म्हाका शिकयलो. हे कोर्स तो मेळ्ळलो म्हाका. त्या दोळा मारिल्ची इगर्ज नवी इगर्ज बांदूंक सुरू केल्ली पदराबान. आमी थंय वचून कितें बरो जाता तें आमी पळयतालो. ताच्या सांगता पदराब सांगतलो म्हाका वचू ती मारील वचून पळोवन या म्हणून. ताका वेळ मेळनातलो. पुत्तूर इगर्ज व्हडली इगर्ज. ते मस्त पयसा 20 किलोमिटर पयस आतां पयशिल्लें घर. तशें कुटुंबाची भेट थंय हांवें केल्ली. ताचे उपरांत दुसरे पटी म्हाका मेळ्ळो फादर स्टॅनी बी लोबो. गंभीर मनीस पूण बरो मनीस. कांय म्हाका कांय प्रॉब्लेम जावना. कांय उणें पूण जायनातलें ताणें पळयलां. गायड केलां. तशेंच ताचे तांणी मस्त हांव शिकलां.
आणि मारे लिगडचे उक्तावण जाताना हा हे थंगसर आसलो ते उक्तावणाच्या रिती म्हाका नवीस हा पळून हाटले तशी तशें थंय हांवें त्या उक्तावण येता हांव जाल्यार बरी तयारी करची तें पुरो मस्त हांवें शिकलां तशें दोन वर्सांनी दोन वर्सां हांवें सो दोन दोन वर्सांनी दोन विगार मेळले म्हाका म्हणल्यार एक तुम्ही आयिल्ल्या वर्सा आयिल्लो विगार ट्रान्सफर जाता हय हय तशें उणें मेळचें बारी उणें दोग जाण मेळचे बारी उणें दोगांचो अनुभव मेळ्ळो दोग व्यक्ती म्हाका कशें प्रेरण जाले मार्गदर्शक जाले की म्हणून सांगलो आमकां काजितोर आसतना सड्ड जबाबदारी आसना ते विगारांक चड जबाबदारी आसा जाल्यान तांचो प्रभाव आमचेर मस्त पडटा तांचेतना आमी मस्त शिकतांव तशें लोकां तावणी आमी मस्त शिकतांव ताच्या उपरांत ताच्या उपरांत देरेबेल एक वर्स एक फादर मार्क कॅस्टलीन आसलो ओके बरो मनीस नाईस मॅन तो ताचे इतल्या बिंदास बिंदास मॅन आणि आता हांगा मोगरनाट आसा तो मोगरनाट ट्रान्सफर जालो आमच्या प्रोग्रामाक आयिल्ले डॉक्टर मार्क कॅस्टलीन ताचे संदर्शन पळयलं बरो मनीस सिंपल मॅन थंयसर देरेबेल जाल्यार मस्त युवा जाण बारी ऍक्टीव्ह थंय देरेबेल फिरगस पहिल्यान तो बारी ऍक्टीव्ह फिरगस थंयसर जाल्यार कुटुंबांक भेट कर भुरग्यां सांगता युवा जाणां सांगता वायसीएस हे पुरा हांव मस्त मेत्यार जालां थंय बारी दादोस काय म्हाका देरेबेल्स लोक बारी बरो अशें हे पांच वर्सां म्हजी काजी तोर जावन मस्त शिकला हांव हे विगार जावंक हे एक काले एक एक हांगा मेळलेलो अनुभव ते आमकां उपकारता ना पांच सेदळ हांव आसता पांच वर्सां जातले आतां इल्ले सेड राखचे पडटा सात वर्सां राखचे पडटा तशें म्हाका हो एक विशिश्ट अनुभव आय एम व्हेरी हॅपी अबाउट माय काजी तोर जावन आनी ताज्या उपरांत पयले विगार जावन तुमी पयले विगार जावन हॅलोशियसान म्हाका बिशप हॅलोशियस म्हाका तूं बांबेल वस म्हणालो म्हाका हांव गेल्ल्या वेळार ये म्हूण आपयलो थंय बिसपाच्या घरा बांबेल म्हणटा आसतना म्हाका कांय गोत्त ना तांचे विशयान पूण गुडो म्हूण आयकल्लें हांवें तूं वस हांव मागीर येता म्हणलें बिसपान म्हाका तशें मागीर आयला तो ताच्या टायमा प्रमाणे हांव राखतां बिसायबान म्हाका तूं वस येता म्हणलें हांव राखतां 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 मागीर गोळीक भेटक जायलो कितें जावं तो बिशप इज व्हेरी बिजी हांव थंय गेलो तें बांबिलांत यंबात कुटुंबां ओके पूण प्रॉपर्टी 31 एकर्स ऑफ लँड तांचो कृशी आहा मस्त माड माडी बोरवेल काडलें पांच इंसां उदक हांवें म्हज्या जिणेन पांच इंसां उदक खंय पळोवना आयकोना हांवें बट ब्युटिफूल वॉटर बोरवेलांत बांय आसली आनी थंयसर कृशी करून मस्त अवकाश जालो येतोळस थंय 1000 माडी कितें आसली पयलींच्या पात्रा फादर पिटर नॉरन सुरवात केल्ली थंय थंय नवी इगर्ज ताणें बांदली आनी थंयसर ताणें माडी लायिल्ली म्हज्या पयले फादर मायकल लोब आसलो ताणें इल्ली माडी दवरली हांवें इल्ली माडी दवरली तशें मागीर माड आसले तेच बरें मेनटेन केले मागीर जागो आसलो मस्त विलेजर प्रदेशा मस्त गुडे दोंगर पुरा थंयसर केंपू गुड्डे म्हणटात थंयसर कालेंगडचे तो ती सुवात लोकांक सांगले मागीर बिये रोपी दवरली ओके लोकांक तापयले तांच्या तांचे श्रमदान ते सर्तिया दिसाक म्हाका उडास पांच सर्त्यो कितें आसात वर्साक तांचे नंतर श्रमदान ताणेंच कोणचे ताणें सोप घालचो सारें ताणेंच दान दिवचे आमी तांच्या सांगता वावर केल्लो तो एक विशिश्ट अनुभव म्हाका थंयसर आनी ते इगर्जेंत रावल्यार ते मनशां सड्डे पळोवंक मेळनात एक दोन तीन घरां वो थंय एक थंय फाटल्यान एक तीन घरां मात आसली आनी मनशांचे सड गोरवांक पळयल्ले हांवें ते मार्गान मस्त गोरवां सोडटले आनी व्हडले विशाल जागो वयर पदवार तो ना कांय ना तें कांय ना तें हांवें पळयल्लें गोरवांक आनी मनशांक हांवें कालंगडचें थंयसर हांव मॅन्युअल लेबर मस्त केलां थंयसर सोबीत गार्डन केलें कृशे मस्त इंट्रस्ट आसा म्हाका अनुभव आसा बरें गार्डन केलें सोबीत गार्डनान मस्त वेळ करशितालो कुटुंबांची भेट करतालो यंबत कुटुंबां पूण तवळ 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 भेट करची आसले सो तांकां कोत्ताले म्हाका रेखलाच्या नांवां कोत्ता तें येवन आतां जाल्यार सदार नांवां उडास उर दवरता हांव मग ते व्हेरी इम्पॉर्टंट नांवां उडास उरचें पळय नाटल्यार आतां तुमकां म्हजें नांव कळीत ना गे कोणी मेळ्ळ्या वेळार विचारतात हांवें नांवां उडास उरलें ना बरोवन शिकचें बरोवन दवरलें तें हांगा फिक्स जाता बरें आतां जाल्यार तशें बांबिलांत म्हजी एक विशिश्ट अनुभव तो त्या गुड्यार
पांच वर्षां काडल्यात हांवें घर मात बारीक कश्टांचे आसले बरें वारें वारें गडगडोवन येयल्यार भेंद दिसतालें त्या घरान हांव नळ्यांचें ल्हानशें घर पोरणें घर त्या परिस्थिती तशी आसली मागीर घर बांदचें म्हण चिंतलें पूण जावं म्हज्यान जावं ना तें मागीर आयिल्लें पदरा बांद ताची गेरकाण घेवन तें घर काडलें आनी हांवें तें घर बांदलें मिनी हॉल केलां तशें थंय म्हाका दादोस काय हांवें करून करून जायनातलें ताणें केलें न्ही म्हणलो ती गरज आसली तेंची म्हजें सड्ड कामान गार्डनाक आनी कृशेक आनी बियो रोपी ती लावन सोडल्या पावना ती मेंटेन करची सो तशें ती जाता तितलें ती सुवात वेकेंट जायना अशें हांवें पळयलां ती दादोस काय म्हाका मागीर मागीर येयल्या पंदरा मानी मस्त इम्प्रूवमेंट केला ओके थंय जावन बॉम्बे गुरुपूर गेलो ओके विसायबान सांगलें म्हाका तुका हांवें ताका सांगलें हांव गुरुपूर येता म्हणून आमी विचारलेले विसायबाडे ताणें ना म्हणून ना म्हाका फादर सिपरेन म्हणटलो म्हज्या पयलें आनी बरें केलां तुवें बरें करजे म्हण सांगलें खंडे तुमकां भास दिता म्हण सांगलें आनी त्याच प्रमाणे म्हाका तें सात न्ही आठ वर्सां मेळलेली ओके हय गुरुपूर इज अ वेरी नायस पॅरिश म्हाका तें चिंतूंक आसा आद्य आतां जाल्यार त्या लोकांचो मोग उडास येता म्हाका गुरुपुरांत हांवें भोगले येतलो मोग म्हज्या तेदोळ गेल्ल्या फिरगजांनी खाजी तो रस्त्यान तितलें तें जायना कॅनॉट एक्सपिरियन्स विगार जावन आसले वेळार यू आर अ शेपर्ड आनी ते आमचे लोक म्हजें आनी एक चिंता आपकालें म्हळ्यार हांव कितलो मोग दिता हांगी ताचे चड मोग म्हाका मेळटा जेजून सांगलां दिल्ल्यांत आमी घेता हांव तशें हो म्हजो अनुभव गुरुपुरांत हांवें गेल्ल्या सुरवातेक सांगलें हांव हांगा बिल्डींग बांदूंक येवं ना हांव कुटुंबा बांदूंक आयलां म्हजें मीस हांव तें देखून हांवें तेंच जें कितें हांवें सांगलें तेंच हांवें कार्य केलां म्हणलें ती मस्त दादस काय म्हाका हांव तें बिल्डींग बांदूंक ना खंयचेंय हांवें कांय करूंक ना आसलें बरें मेनटेन केलां पूण हांवें कुटुंबां बांदिल्लीं दॅट इज द रोल ऑफ अ प्रिस्ट इज टू बिल्ड अप द द बॉडी ऑफ क्रायस्ट वेर एवर यू आर तशें म्हजें कन्विक्शन हें आनी हांवें भेट करून सुरू केल्ली सगळ्यांनी वर्सां तीन भेटो करतालो आयले बरो फादर रवी थंयसर गेला तो म्हणटालो एक दीस पब्लीक व्हडल्या बेस्तावर सांगलें तुमी वर्सां तीन भेट करतले खंय आतां हांवें तितल्यान करजे पडलो अशें म्हणटालो तो हांवें सांगलें करा फादर म्हण सांगलें विश ऑल द बेस्ट फादर रवी आयला वेरी नायस बरें करता तो ते म्हाका दादोस काय आमी कितें फाटली अनुभव केल्लो तो आनी एका पदराबान कितें वावर केल्लो आनी एका पदराबान कंटिन्यू केल्यार ते ताची इतली व्हडली दादोस काय खंयची ना करेक्ट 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 सो लोक भारी बरो तेंचो गुरुपूरचो लोक दे नॉट ओन्ली इन मनी हेल्पींग आवट खंयचेय कार्यक्रम जावं दी खंयचेय प्रोजेक्ट जावं दी हर एकाक तांचो फूल सपोर्ट आनी थंयसर मेळ्ळेलो इतलो मोग म्हाका तेदोळ मळूं ना तूं मागीर सणभोग ते सांगता मागीर पूण गुरुपुरांत मस्त कार्यक्रम आमी केल्यात थोडे भरपूरताले आमकां रेखा इतर उस्वास काडूंक आमकां टायम ना म्हण सांग पूण हर एका प्रॅक्टिकली एवरी संडे आय इज टू कीप देम ऑक्युपायड ओके तशें केल्यार मात्र फिरगस जिवाळ जाता तेदोळ हे आयोग आनी तितले नातले पूण आमी आयोग ना जाल्यार ह्या संघ संस्था मार्फत विविध ट्रेनिंगा प्रत्येक जावन भुरग्यांक हांवें सांगलें युवा जाणांक आनी लोकांक जाल्यार मस्त तरबेती कार्यक्रमां दवरल्यान ते तरबेती कार्यक्रमां कितलीं दवरताय पळय आनी हें कॉम्पिटिशन्स तालेंतांक तांचो स्पर्धो क्विज स्पर्धो अशें विविध मस्त तालेंतां अवकाश करून दिला आनी लोकांक मुखेल जायशें उत्तेजन दिलां म्हजें काम तें हांव एक मुखेली हांवें हेरांक मुखेली केल्यार मात्र म्हज्या मुखेलपणाक गर्त येता म्हणलें चिंताप तशें थंयसर मस्त लोकांक आनी वाड्याचे दीस वाड्या जमाती हांव म्हाका ते वाड्या जमाती वेरी इम्पॉर्टंट हांव आयताराचे खंयचेय दुसरे अपॉयंटमेंट काडून वतलो खंय वचनातलो आयतारा दीस वाड्या जमात त्या वाड्याचे फेस्त आसल्या वाड्याचे फेस्त वाड्याची पिकनिकां दॅट बिल्ड्स अप देम बिल्ड्स देम अप वाड्याचे दीस सकाळी येतात पूण पिकनिकां सकाळी येवंक जायना वाड्याचे फेस्त चड अटेन्शन दिवचें आसलें हांवें आनी वाड्या जमातीक सगळीं येतालीं दॅट वॉज अ रियल लाना वडां पुरा ते पळयता आसतना तेचो एक मस्त दादोस काय एक संतोश सो हांव म्हाका ते गुरुपुरांतले ते म्हजो अनुभव तो विशिश्ट अनुभव आनी आय कंग्रेच्युलेट ऑल द पिपल ते मस्त उपाध्यक्ष कार्यदर्श गोळी मंडळी पुरा फुल्ल सहकार आतां म्हळ्यार आतां सिनोद पोर जाली सिनोद म्हळ्यार काले सिनोद म्हळ्यार जर्नींग टुगेदर तशें तो एक विशिश्ट अनुभव म्हाका थंयसर गुरुपुरांत आमी सगळीं सांगता पदऱ्या म्हणून तें व्हडलें पेडेस्टल पुरो कांय ना हांव तांच्या संगतात एक जावन आसलो ती म्हजी दादोस काय गुरुपुरांत
द ब्युटिफुल पॅरिश इज गुरुपूर. ओके ओके. आता झाले आता गुरुपूर तो दिसता तुम्ही मागीर उडपी येतात. वय हांव मँगलोर डीएससी जी एक्च्युली आतां जालें मँगलोर डीएससी सो याजक. ओ वय गे मागीर हांवें बिसायबाचें एक प्लॅन आसलें तें थंय समाघाट वचोंक ना देखून हांवें थंय तर वचें पडलें हे कोर्स एक्च्युली फादर ऑल विंडीज आसा थंय म्हज्या जाग्यार येवंक आसलो. हांव आंजलोर वचोंक आसलें पूण तें बिसायबाचें प्लॅन सक्सेस जावं ना देखून म्हाका हे कोर्स थंयच रावचें पडलें. हे कोर्स बोनस मेळिल्लो एक्स्ट्रा. मागीर हांवें बिसायबा सांगलें हांव एक पावटी तिशीन येता म्हणून सांगून उडपी दिसेची पाद्रा पुणे आसा थंय सेवा दिवंक येता म्हण अशें आमच्या बिसायबान उडपीच्या बिसायबा बरयलें आनी म्हाका डायरेक्ट अपॉयंटमेंट विचारूंक ना कांय ना. यू आर अपॉयंटेड टू होली क्रॉस चर्च पांबूर. पांबूर हय गेलो संतोशान गेलो नवीच सुबीर्ग तेशिल्ली एक नवेंच वातावरण येण्याच्या की तेंचे एक डिफरंट वातावरण दुसऱ्यांत वातावरण दुसऱ्यांत चिंताप डिफरंट लोक सगळे इतल्यानी मोगरी मोगरी वय पांबुरान जाल्यार मोगरी आसा ते क्लोज टू शंकरपुरा. शंकरपुरा पांगला वय पांबूर गेलो थंयसर इगर्ज ते एस्पेस्टो शीट्स त्या इगर्जे भितर येच्या म्हळ्यार खंडावडे दग तुका कोत्ता आसा ते भलायकेक बरें न्ही प्लस हीट एकदम वेंटिलेशन कितलें आसल्यार वयर तापता एकदम घर पोरणें. हांवें कितें गेलें हांव गेल्ल्या पयल्या रातीच न्हिदल्ल्या कुडांत पिठो उडोवंक सुरू जालो ते फोळी आसलेली तेंची पोरणें बिल्डींग. हांवें लोकांक सांगलें म्हाका हांगा न्हिदोवंक जायना पिठो पडटा कालेंगडचे हे घर काडी जेत म्हण सांगू तशें लोकां कडेन सांगलें फिरगस बाप पयली आनी घर नवें जालें. ओके ते एक म्हजे व्हडले सोपान घरा कितलो स्पेस आगे तितलोच वयर मिनी हॉल केले आनी आमचे सगळीं ट्रेनींग प्रोग्राम थंयसर जाल्लीं त्याच घरा जाल्लीं ते प्रोजेक्टरान भरगाले आनी मस्त प्रोग्राम आमी थंय त्या जाग्यार केली ते बारी येता दोस काय म्हाका सोबीत ल्हान मिनी हॉल. ताचे उपरांत इगर्ज कालेंगडचे हे काम जालें आनी इगर्जेच्या कामाक फिरग सभा पयली हे काण आमी रिनोवेशन करया नवेंच न्ही सो दोन वण्टी तिसल्यो अशल्यो त्यो रिटेन केल्यो उरले सँक्चुरी रिटेन केली आनी मुखार ओट्टूक आनी एक 12 फीट कुडशिले तशें आतां नवीच इगर्ज जाल्या ते ताका नळे गेले सगळें स्टील पाके आतां तेंच करतात युजली रुकाड कोणी गेले ना आनी व्हडलें एक फॅन गेला एकच फॅन सगळे इगर्जे पळयता पळोवलो संतोश म्हणना म्हाका ते पळोवन आनी तो जाल्लो संतोश म्हाका हांवें चिंतो ना आय एम ए बिल्डर म्हण सांगून हय घर बांदले बांदले हांवें म्हणलें न्ही बांदिल्ले ताचे उपरांत इगर्ज जाली तो संतोश तो वरणूक जायना आनी बिसाय म्हण ते दिसा बेंजार करता आसतना तो निजाय की आय फेल्ट वेरी हॅपी फ्लायींग इन द स्काय म्हणटा तशें जालें म्हाका त्या दिसा आनी सगळें बारीक बरें जालां. दॅट वॉज द हांव एक बिल्डर गे म्हूण सांगून म्हाका मागीर पूण सुरवेर सुरू करता आसतना मस्त टेंशन जाल्लें म्हाका ऑलरेडी 1 करोड उतरलो घराकच इगर्जेक 3.5 करोड जायचे खंयचे गे म्हूण सांगून हांवें मागोवंक सुरू केलें. लोकां हाडें सांगलें आमी मागया तुमी दान दितात लोकां आगेले वयर दवरल्यार पळय आनी कितें दितात वी हॅव टू एनकरेज अवर पिपल सो तांणी थंयसर मेळ्ळेतलें दान म्हाका दुसरे कांय करूं ना हांवें बिल्डींग करूं ना पूण हांगासर बिल्डींग आत घाल्ल्यान उलटी सांगता काही उणें पडूं ना. आनी तें तुमी फस्ट टायम भोवशे एक कन्स्ट्रक्शन डेवलपमेंट व्हडलें एडवेंचर तुमकां घेता हांवें पयले फावटी आत घाल्लो बेंद दिसलें म्हाका म्हजी शुगर इल्ली चडलेली ताचे पयलें शुगर आसली म्हाका हांगा गुरुपूर आसतना सुरू जाल्ली मागीर ते वचून शुगर चडता नॅचुरली तें वजें बसतना आपलें आपापी चडता शुगर ना जाल्यार येता स्ट्रेस जाता बाबा म्हजे डायबिटीस आसलें तेंचो म्हाका येयला पूण स्ट्रेस चडता आसतना शुगर चडता पूण देवान म्हाका सुदारसून येयलो कांय नासतना कांय जावं ना म्हाका भलायकी बरी आसली लोक म्हजे खातीर मागतलो देट इज व्हेरी इम्पोर्टंट देट इज अ बॉळ आमच्या लोकांचें मागणें एका याजकाचें बॉळ म्हजो भावार्थ प्लस तांच्या भावार्थान केल्लें मागणें तें देव आयकता सो कितेंच उणें पडूंक ना हांव देवाचेर भरवसो नासलो देवाचेर मागो नासलो देवा हें काम तुजें मिसांव तुजें काम हें म्हजें न्ही आमचो लोक आसा आमी मागणें करता तशें तूं हें काम तूं तूं चलोवन उर हेंच म्हजें मागणें जावन आसलें आनी म्हज्या मागण्याक देवान फळ दिला बारी संतोश म्हाका तें आतां जाल्यार पांबुरचें फसाड तुवें पळयल्यार मुखार तें दोन गुंडी आसल्यो तें एक दोन मैदान आसली एक आनी एक लेयर हांगा तें मस्त लोड माती घालून तें समा लेवल केलां आतां इंटरलॉक्स केल्लें तें तेंचें एक बोरवेल आसा
ते फसाड पळयल्यार तुका थंय तसली फसाड मुस्तिकारच्यान पळोवंक मेळना आमकां. ब्युटिफूल मर घातून येतानच माडी दवरल्या हांवें थंयसर. आनी ते बुस्तार मैदान मस्त कार्यक्रमाक काजारांय थंय आतां जातात. ती दादोसकाय म्हाका मस्त ते पळयता आसतना ते विशाल मैदान आनी ते सोबीत इगर्ज मुखार ती फसाड तुवें पळयल्यार गुत्त ना म्हाका पामचे इगर्जेचे फसाड ब्युटिफूल फसाड आनी ते मुखलें ते विन्यास केल्लो हिंदूचो एकलो उडपीचो आर्किटेक्चर आर्किटेक्टचे नांव विसरलें म्हाका. ताणें ते डिझायन केल्ले आनी आमचो बेळासो कोण ताणें तें कन्स्ट्रक्शन केलें. ब्युटिफुली डिझायन्ड आनी तें घर एका कशीक एका कशी एक घर तें पळयताना मस्त दादोस जाता. कितली वर्सां लागलीं तें प्रोजेक्ट कंप्लीट करूंक? 5 वर्सांनी जालां दोनी घर आनी हें. मागीर 1 वर्स आसलें म्हाका तुमचो सडता टायम टेन्शनार तोत्त गेलो तशें खंडीत खंडीत पूण सांगता आसा हांवें कन्स्ट्रक्शन आसा हांव सांगून लोकांचो आत्मीक वावर हांवें निग्लेक्ट करूं लोकांची भेट खंडीत केल्या. हांव मस्त पडी दॅट इज माय टार्गेट दॅट इज माय मिशन टू विजीट द पीपल. आनी सांगता आसा वाड्या जमाती सडन सड अटेन्शन जालां जमातीक हांव खुद्द येतां. हांव गेल्यार तांकां इल्लें खोशी जाता इल्लें एनकरेज केल्ले बरें. प्लस आयोग आसा वावर उडपींत तो गोत आसा आमच्या बिसायबान ते करिजेच म्हणून आमी केलां बिसायबाचें मिसांव न्हय तें स्वामीचें मिसांव पाप साहेब कितें सांगता तें थंय जाता. आमच्या इंटरनॅशनल म्हणटार इंडिया म्हणटार आनी फिरगजे म्हणटा देशीचे म्हणटार चलता वारडे म्हणटार फिरगजे म्हणटार ताका हांवें फुल्ल अटेन्शन दिलां तिये म्हाका येता दोसकाय वस्तू कार्यक्रम म्हयन्याचो पयलो आयतार एक सोड न्हू थोडे तेय ओके भाई जावन आसताले. लोक सांगता फादर कार्यक्रम मस्त जातात म्हण सांगून पण ते हांवें सांगता सांगचें हे म्हजें मिसांव न्ही हे स्वामीचें मिसांव. हांव न्हिदना तुमकां न्हिदोंक सोडिना म्हण सांगलें तांकां हे म्हजें एक ध्येय वाक्य न्हिदना म्हळ्यार आय शूड बी ऑक्युपायड. आयतार एक दीस मेळचो ते घरा बसून सोडना ते ती सांगतात पण ते हर एक कार्यक्रम हर एकल्या लागू जायना. एका आयताराच्या भुरग्यांक एका आयतार युवा जाणां एक पटी वडांक तशें डिफरंट कॅटेगरीज ऑफ पिपल जाल्ल्यान म्हाका तें एक वजें म्हूण बगना तांकां जाल्यार. आनी एक कोणाक कंपलसरी ना तें तुका जाय तूं येताय पूण सांगचें म्हजें काम जबाबदारी ती म्हज्या हातांत आसा. आमी सांगता वावर करचो त्या त्या आयोग आसात त्या त्या आयोगाचे कार्यक्रमात त्या त्या आयोग सगळ्यांनी सांगता मेळून प्लॅन करचे. हांव एकलो प्लॅन करना हांव फाटल्यान मात्र बी साहेब आमचो केदाळे सांगता विगाराचें काम घालें कोंब्याक बाल लग्न म्हळ्यार वारें घालतात म्हळें तें काम विगाराचें तशें तें हांव करता वारें घालचें काम म्हजें प्लॅन करचें आमी सांगता इम्प्लिमेंट करचें आमी सांगता मेळून हांव कांय करिना तीं तींच करतात ताचें कार्यक्रम जाल्लेंच मौल्यमापन कार्यक्रमाचें कितें आनी कशें आनी बरें करयात अशें म्हज्या गेल्ल्या सगळे भुरग्यांनी हो वावर हांवें मस्त केला ती म्हाका दादोसकाय कार्यक्रमा केल्यान आयोगाचो वावर म्हजे मिसांव न्ही समयाचे मिसांव ती तृप्ती म्हाका आसा तांकां मेळलेलें तें बरेंपण दॅट इज ती म्हाका मेळची तृप्ती. कितली वर्सां पंबोर म्हजी 6 वर्सां 6 इयर्स कंप्लीट केलें. 6 वर्सां कंप्लीट केलें. आतां इसवे प्रकार सांगचे जाल्यार बॉम्बील खंयच्या वर्सा जावन खंयच्या वर्सा म्हणसर आसल्यात 2000 to 2005 मागीर 2005 to 2013 8 वर्सां गुरपूर 19 हांव पंबूर गेल्लो मागीर थंय जावन तुमी मियार आतां मियार आयला आतां मियारान म्हजे 4th वर्स भोवशे 2 वर्सां ती सादारण म्हणटा कोविडान गेल्यान पय पूण ते जाले जाल्यार हांव घेत बसोना हांवें हर एका दिसाचे रिफ्लेक्शन वॉट्सॅपार रेकॉर्ड करून धाडतलो सो दॅट आमचे रॅपो जायचे लोकां मध्ये निद्र येसले जायना. काल म्हणजे कॉम्पिटिशन ते ऑनलायनार जाताले दोतोनी ऑनलायनार जाताली पुरा व्हर्च्युअल आले मीस व्हर्च्युअल वय आनी सगळे त्या टायमार बारीक कष्टाचो टायम पण हांवें ही गरज उक्ती दवरलेली एक बागेल पण हांव येवन पर्सनली मागूंक जाय येवन अशेंच पूण मास्क आनी घालून तशें तो अवकाश दिला लोकांक. ओके आतां कशें कसो अनुभव कोविडा उपरांत लोक मिसाक आयला पूर येतात ते डिस्टन्स थ्रू त्या जाल्यार कोविडा थोड्या उपरांत डिस्टन्स मीस इगर्जन जाल्यार हॉलान दवरलेले पयस पयस बसूंक मागीर इतले उणें जाल्या उपरांत मागीर इगर्जन करून सुरू केलें पूण मास्क कंपलसरी घालूंक उत्ता एकत्र मायक यूज करूंक आमकां फाटल्यान तशें
कोविड एक वडलो मारतो मारपडलो सकणांग आम कामणने सकणांग सगळा संसार आगतो वडलो मारतो कोविड उपरांत आता नॉर्मल झालं आता मस्त ऍक्टिव्हिटीज आणि सोलो आयोगांचा वावर हांवें केला म्हणजे फाटल्या 4 वर्सांनी थोडे बंद पडलो जाल्यार मागीर हांवें ते रेज्युम केला आयोगांचा वावर ते सोम्याचे मिस हांव ते खंय जाल्यार एकच जेसूचे मिस हांव खंय जाल्यार एकच ते हांवें कार्यगत केला आमचे आयोग आसात त्या आयोगा मरी तांकां संगत हाडचें आनी कार्यक्रम कितले कुटुंबां आसात मियरान 440 कुटुंबां आसात असिस्टंट पदरा पा कितें ना व्हडली फिरगज पण जाता देव सवलन करता व्हडलें काय ना यूथ एक्टिविटीज यूथ एक्टिविटीज यूथ बरे हुशार आसात ICM आसा YCS आसा ओके आनी संघ संस्थे जिवाळ आसात पुरा संघ संस्थे 7000 आसात आनी हांवें सद्दां अटेंशन दिवचें भुरग्यांक आनी युवा जाणांक वडील तुका सांगलां हांवें भुरग्यांक समर कॅम्प्स ऑक्टोबरांत आनी हजर जायजस वराड्याचे म्हणटार शिबिर आसा करतात आनी युवा जाणांचे मस्त म्हयने कार्यक्रम तांचे जाता ते गरजेच म्हण हांवें नाजाल्यार युवा जाण इदरेस जातात जाता इतले युवा जाण आसात ICM तांचे मार्फत विविध कार्यक्रम तांकांच तशेंच भुरग्यांक आनी भुरग्यांचे कार्यक्रम कितें आसात तेय चलोवन उरतात भुरग्यांक मोटिवेशन कॅम्पांत कॅम्पा वेळार तांकां इनवॉल्व करता युवा जाण पदां शिकोवंक एक्शन सॉंग क्विज कंडक्ट करूं ते पुरो आमचे युवा जाण करतात ही ल्हान कामां युवा जाणां दिल्यार इवन वड्या जमातीन जाल्यार युवा जाणां येनात म्हणटात एक अपवाद आसा युवा जाणांनी येवचे बरी कितें करया एक क्विज कंडक्ट करूं एक खेळ चलोवन व्हरूं तांच्यान कितें जाता पळय तें करूंक गेल्यार आमचे युवा जाणां सकाळ साड येता म्हूण चिंतता दादले मनीस युवा जमाताक येनात म्हणले अपवाद आसा पण ते आसा जराल तरान आसा पण दादल्या मनशांक इल्ले प्रेरण दिवन तांचे कडेन उलोवन केल्यार ते येतात सगळे येनात मुखाल वांटो येयले म्हणजे काल दवटो दादले मनीस येतात 7000 स्त्रियांनी तेमचें ते सगळ्यांनी युनिवर्सल रिलिजियोसिटी इज मोर टू विमेन करेक्ट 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 आतां सुमार 400 वयर कुटुंबां म्हणटाना तुमचो भार तुमच्या वयर चड पडना न्ही म्हळ्यार यूथ भुरगीं ना विजिट्स आनी ना ते सोम्याच्या बळान हांव करतां सोम्याचें बळ दुसरें कांय ना लोकांचें मागणें आनी सोम्याचो आदार हें आसल्यार खंयचेंय करूंक साध्य आमकां तें पॅलोटन पदराब आसात गरज पडल्यार ते तांकां हांव सांगता तांकां इनवॉल्व करता थंयचो विगार थंयचो सुपिरियर केअर ऑफिसरचो विगार ताका ते जबाबदारी आसा आनी एक पदराब आसा तशें गरज पडल्यार म्हाका ते कुमो करतात तांचो एक आधार मस्त आसा ओके फाटल्या 28 वर्सां जावन एक याजाक जावन तुमी सांगले सेमिनारीन एक कुशेचें घडीत आसलें एक बेजाराचें घडीत आसलें तशें लोकां मदें जावन याजाक काजी तोर जावन तसलें कांय तुमच्या लागीं विसरयत की कुशेचें या बेजाराचें कांय कुशेचें म्हाका मस्त खुशी जाल्लें पांबुरान इगर्ज बांदिल्लें ओके हांवें तें म्हजें थंय तें तालेंत आसा म्हणून म्हाका गोत्त नातलें थंयच म्हाका कळलेलें म्हज्यांनी हें काम करूंक जाता म्हूण सांगून सांगता आसता कन्स्ट्रक्शनाचें काम आसल्यार हांवें गवळी कुवावर निग्लेक्ट करूं ना तो हांवें केला ती व्हडली दादोसकाय एक ह्या जाग जावन खंय जाल्यार हांवें दोनांक सकडाक लौकीक सांगती आतां आयले बार मियरांत आमी एक 4-5 घरां एस्पेस्टोर्स शीट आसली काडन तांकां बरीं पाकें आनी थोडीं कुडां करून दिल्यान आनी एक दादोसकाय म्हाका दुबळ्यां खातीर म्हजो वावर हांवें आसचेंच दुबळ्यां खातीर जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर दुबळ्यां खातीर भुरग्यां सगळ्यां समोग केलो सो म्हजे मीस हांव तेंच एक यजक जावन हांव कितल्या ह्या दुबळ्या लोकांच्या गरजांक पावतां ती दादोसकाय तो संतोश ताका लोकांचो आदारी आसा आतां ह्या 4-5 घरां म्हळ्यार हांवें ताका लोकांनी कॉन्ट्रिब्युशन दिलां मियारचो लोकी दादोशी मनाचो उदार मनाचो तांणी मस्तो दान दिलां अशें तांणी दान दिल्ल्यान इज्रायलांतल्यान थोडे पयशे मेळ्ळे आमकां आमचे एक दोग विन्सेंट म्हणून एकलो आसा ताचे मरिफात आनी MCC बँकाचो हे बट जुबलेव जालो त्या लेखार आमकां 1,00,000 कितें ह्या वावरा खातीर मेळ्ळ्यात सो अशें लोकांच्या बऱ्या मनान आनी सांगतास कितें जेजू आशेता सोमी आशेता तें हांवें केलां म्हणली दादोसकाय म्हाका हो संतोश म्हजो आनी एक म्हजें चिंताप केलें म्हळ्यार हांव बरो जाल्यार सगळीं बरी हांवें एक हांसो दिल्यार कितलो हांसो म्हाका फाटी मेळटा तें म्हणजे वेरी प्रॅक्टिकल दिल्ल्यांत आमी घेता हांव म्हजो बाप घेता जाल्यार हें कोट करतलो मलगड्यांची सांगणी हांव बरो जाल्यार गांव बरो आमी अशें घालचें हांव बरो जाल्यार म्हजें कुटुंब बरें घोव बरो जाल्यार बायली बरी बायल बरी जाल्यार घोवी बरो कुटुंब बरें जसो रूख तशें फळ तशें
हांव बरो जाल्यार शेजार बरें, शेजारा कडेन बरो संबंद दवरल्यार गरजे हांकां तापावचें शेजाऱ्यान वाडो बरो सगळ्या मेशान पॉझिटिव्ह चिंता आसल्यार सगळें बरें दिसता. तुजो अनुभव जावंक आसलो, हांव बरो जाल्यार सगळीं समाज बरी, जशें फिरगस बरी, हांव इम्पॉर्टंट बरेंपण सुरू जायचें आनी एकलें तावन न्ही, म्हजें चिंता भाशेन म्हजें तावन सुरू जायचें, हें सगळ्यांनी चिंतल्यार संवसार कितलो बरो जायत की म्हूण चिंतचें. बरें फादर, आतां कार्यक्रमाच्या अखरेक एक तुमचें तावन संदेश. आनी एक वाटी हांव विसरलो, क्रिशेक म्हाका मस्त आसक्त वय, हांवें गेल्ले गेल्ले कडेन माडी दवरल्या गुरपुरान, जाल्यार बांबील दवरलेली, गुरपुरान ती दवरलेली, ताचे उपरांत फांबुरान ती एक पांयशी माडी दवरलेली, आनी आतां हांगासर मियारांत व्हडली पाड आसली, दिसा बा दिसारलें तें कांय उत्पादन ना, देखून माडी कातरूंक घेवन सांगून आर्थीक समिती कडेन विचारलें, आनी ती पाड आसली कातरन माडी दवरली, एक 750 माडी दवरल्या उदक आसा, तशें ती आनी एक म्हाका दादोस काय क्रिशेक थंय खंय उत्पादन ना, थंय एक उत्पादन करना फिरगजेक आदा येवचे बरी केलां, आनी बरें वॉर्थ केलां, हें बरें पळयता आसतना बारी संत. आनी एक तुका सांगूंक विसरलो, मियारांत मार्गाचे दगेर इगलचे दोरो आसा, ताका बरें प्लास्टरींग करन विविध धर्माची मुखेल्यान सांगली सांगण्यो आसात, बायबलाचे धर्न ते बरोवन गेल्यात, हायवेची देग तेणे येतलो हे कोणी वाचता, ती आनी एक बारी संतोश मध्ये पळयता आसा बारी संतोश म्हाका. सुवार्था प्रसार तांचीं उतरां ते दोळे कोणें चिंतूंक ना, काले बायबलाची मात गल्यांत म्हण सांगून दुसऱ्या धर्माची भासा म्हणाचे आनी बरं तांच्यांनी गल्यांत ते आतां बारी गरजेचे आयच्या दिसांनी, धर्म संगता संगता मेळून वेचे बारी गरजेचे, आनी ताका ह्या जाकृती एक प्रेरणा मोन केल्या मात जाता. आनी एक सिनोद आमी जर्नींग टुगेदर, दॅट ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. पयलें जालें तें चिंताप ह्या जाक वयर आनी लोक सकयल म्हण सांगून ना, आतां जे चिंताप आईन गरज विगार मात मुखेली न्ही, विगार आत्मीक उडील जाल्यारय आमी सगळ्यांनी सांगता सोमकोवचें. तुवें सांगलें हेर धर्माक एक काणगी जे म्हण सांग, क्रिसमसा वर्धा गोटा केल्लो हे भेटी हांवें इगर्जे कंपाउंडान केल्लो, ताका मस्त जावन हिंदू मुस्लीम आयिल्ले तो निजायक ते संवर्धा गोटा गुरपूर आसतना तेंचो गुरपूरच्या हांगा काय काम पेटेन करचो आसलो, कितलो लोक येतलो म्हण सांगता बरें पळोवंक. सो अशें एक संवर्धा आमी तें कर्न सगळ्या सांगता एक माये मोगान एक स्मायल दिवन एक तोळ तोळ मेळोन अशें गेल्यार म्हाका दिसता आमची आतांची गरज ही मुख्य गरज. बरें, आतां अखरेक एक संदेश तुमच्या तावन पेरंट्सांक तांच्या भुरग्यांक. पेरंट्साक म्हजो संदेश हो, मागणें करा. मागणें आज काल इल्लें उणेंत जालां, आधुनीक संवसार मागण्याक म्हत्व दिना, हे संवसार संगतीच बरो. सो म्हज्या पेरंट्सांक म्हजो संदेश, मागणें करा एक, आनी तुमची जिणी भुरग्यांक एक बरी देख जावन दी. भुरगीं पळोवन शिकतात, जशें रूक तशें फळ, आवय बापाय पळोवन भुरगीं शिकतात. देखून आजकाल एक याजक जावन हांवें सांगचें, भुरग्यांक बरी देख दिया, मागणें करा, आनी तुमच्या भुरग्यांक दोग शेरके आसा, हांवें अशें सांगचें भुरग्याचे दोग शेरके आसले कडेन एक लाख धाडा, कोणा सांगचें पेरंट्सांक, आनी त्या भुरग्यां खातीर मागा. पयलींचे आवय पै मागतालीं, काले मागतालीं आमच्या इतल्या जाणां भुरग्यां पैकी एकल्याक म्हणजे तुज्या देवेक तुज्या सेवेक आपय स्वामी म्हणून मागतालीं. आतांची पेरंट्सां मागचें उणें तशें मागचें, आमकां आसचें एक दोन सुड्डे म्हळ्यार कोणा दिवचें, पूण देखून हांवें टार्गेट दवरचें अल्तार भुरग्यांची मिटींग हांवें करचें. बिसायब सांगता रे बेटी अल्तार भुरग्यांची मिटींग विगारान सांगणी पदराबानी काणयचें म्हण सांग, कित्याक इट्स काले देर इज स्कोप फॉर वोकेशन. सो आलता भुरगे वोकेशना विशयान सांगता आसतना भुरगे नायता म्हणसर हांव येता हांव येता म्हणटात, मागीर ना तांचो आतां वयर नांतना सकला मागीर वयर वसंतना थोडे पी यू सी जावन येता म्हणटात बेश्टे. सो ल्हान तावन कॅश देम यंग म्हणटात, त्या दोळ्या ल्हान तावन धर न इल्लेशे विघरान तोळ तोळ त्या भुरग्यांक उत्तेजन केल्यार, आवय बापायन मागल्यार, आवय बापायन घरा ह्या विशयान वोकेशना विशयान उलयल्यार, म्हाका दिसता आमचे कंडिसन थोडे भुरगे म्हणजे भायर सरतले. दोग चरके आसले, दोगां चेडूं आसलेडे, एकल्या कित्याक देवाक दिनो जोग ही म्हणलें म्हजे चिंताप. खासदार जोड्यांक तें सांगचें हांवें, तेगा भुरगीं जाय जाय, एक घोवाक एक बायलेक एक देवाक दिया म्हणचें, तशें केल्यार एटलीस्ट इल्लें एनकरेज केल्यार आमकां ह्या जाक सिस्टर मेळटीत म्हणलो म्हजो बरो असो.
बरं, देव बरें करू फादर. मस्त वेळ तुम्ही दिलो आमकां, आणि विशेष जाऊन तुम्ही मियार जाऊन आयल्यात. एक विगार जाऊन जायते रेस्पॉन्सिबिलिटी असतात, आणि तुम्ही आज आमच्या वीक्षकांक कळजांत हांव उलोवन प्रेरीत केलें, आनी हांव चिंताकंडी जावन तुमचो संदेशी तांकां बऱ्यान पावलो म्हणून. आनीकी सोलोनवेची वाट जायती आसा, तुमचे मिसांव जायते बाकी आसा. सगळ्यांत तुमकां यशस्वी मेळोवन दी, देव बरी भलायकी दिवं दी, लांबावक दिवं दी, अशी आमच्या सगळ्या वीक्षका तर्फेन हांव मागतां. आनी देव बरें करूं. देव बरें करूं वळटे. तुवें म्हाका हांगा आपयल्याक, हांव चिंतालो मस्त पदर हांगा आपयलें, म्हाका आपोवना न्ही म्हण सांगून. म्हाका न्हय भोगतालें, बसून तुका म्हजी वळख ना ती लिखालें गोत्तो ना कितें जावन. तुवें म्हाका आपयलें आनी हांगा सर अवकाश दिलाय म्हजी बोगडां सांगूंक, म्हज्या ह्या सगळ्या आपोवण्या विशयान कितें अनुभव आसा तो शेअर करूंक. असले खंडी जावन हे विशेश एक हे कार्यक्रम तुवें आसा केल्ले हांगा सर. हॅलो फादर, मस्त नाम याजक हांगा सर आयल्यात, ह्या सिटीर बसल्यात आनी बरो संदेश ताणें दिला लोकांक प्रेरण जाय अशें. देव बरें करूं वळटी. सोर बरें म्हाका. एक्चुअली फादर हे वळख आसल्यांक नातल्यांक आपोवन जे कार्यक्रम न्ही, आनी साबार मस्त पावटी रेकमेंड करतात. आज काल म्हाका वळख आसल्यांक म्हाका इसारूंक गेल्लें बेन दिसता, गेल्यार आमकां नाका आमकां नाका म्हणटात बेश्टेन तरी थोडे पावटी म्हाका तिसारूंक काले म्हणटात बेन दिसता. हे ना म्हळ्यार नाका म्हळ्यार देखून आमी कितें करता म्हळ्यार कोणाक संद्राप आसा, कोणाक पावट आसा, तसल्या ह्या जाकांक आमी आपयता. आनी कोण सिनियर कोण ज्युनियर म्हणलें बिलकूल अंतू ना आमच्या कार्यक्रमा बिस्पी आयल्यात. आणि मुखल्या दिसांनी हे कार्यक्रम जायते लोका मोगाळ झाला, आणि साबार जण आमचे वीक्षक आमच्या विगाराक आपया कजितोराक आपया म्हणून सांगतात, पण ताणी येऊन काय कजे. पण तुमकां देव बरें करू. थँक्यू. मोगाच्या वीक्षकांनो, मनात एक बाब पाऊल रेगो मियार फिरगजीसो विगार, तशेंच कारकळ वाराड्याचो विगार वार आज आमच्या संगता. तांच्या याजाकी जिणेची काणी ताणी आमच्या संगता वांटून घेतली. येऊच्या हप्त्यांत आणि एका धार्मिक सवय आमची आणि तुमची भेट जातली. पळते रहा दाईजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर, या जकाच्या जिणेची खाणी.